तशें म्हणटाना जेजू त्या ताळण्यांत सांपडोंक ना आनी एक ताळणी हाडटा कुडी समज जाल्ली न्ही जीव नाश करची तावळणी ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स उपरांत 5 and 6 देवसार ताका पवित्र शहराक वन गेलो थंय देवालाच्या शिकाऱ्याचेर ताका उबो कर म्हणालो तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा तूं वैज जाल्यार तूं पूत जाल्यार देवाचो पूत जाल्यार तूं इंजिनियर जाल्यार तूं डॉक्टर जाल्यार तूं शिकलाय जाल्यार तूं जाता जाल्यार तूं व्हडलो फायलवान जाल्यार म्हळ्यार अर्थ कितें हंकाराची ताळणी हांव म्हजें म्हाका म्हणलें आज ही दुसरी ताळणी जावन आसा जीव नाश करची ताळणी तुजो म्हजो आमचो जीव केदाळ नाश जाता आंज केदाळ नाश जालो हांव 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 म्हणून वय मग ती ताळणी खंयची कुडी संबंद जाल्ली ताळणी न्ही कुडीन ताका सोबयल्लो वय मग कसो सोबयल्लो पळयलें मग ताका आयिल्ली ताळणी खंयची गर्वाची ताळणी हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता आज जायते लोक ताच्या गर्वा वरवीं हंकारा वरवीं देखून मरयेन म्हळें न्ही गे गर्व्यांक ताणें धरणीक शेपटयल्यांत आनी कालत्यांक ताणें उंच उबारल्यात म्हणून जेजून ताका आसतना कित्याक कालतो केलो खुर्साच्या मरणा पर्यंत कित्याक कालतो केलो देखून बापान ताका ती पळया न्ही दुसरी ताळणी संवसारांत हांव म्हजें म्हाका म्हणलें केन्नाय कोणा तें असलें चिंताप आसलें त्या मनशान जावन पयस राव भाव भयणीन तांच्या गर्वानच ते तुमकां नाश करतात म्हजे कडेन पयशे आसात म्हजे कडेन कितें जानवें आसा म्हजे कडेन कितें हें आसा म्हजें इन्फ्लुयन्स आसा म्हजें कितें बिजनस आसा असलें कोणी तुमकां लागीं येता जाल्यार तसल्यांक तुमी पयस दवरा नाजाल्यार असली ताळणी तुमकां येतली पूण जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिली हे बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करी हांवें कितें करीत जाय पळय देवाच्या पळय न्ही कोणी अशें नाटतना तुमी म्हणाजे हांवें कितें करीत जाय पोरच्या दिसा तुमची जाप जायचे मॅथ्यू 5 वर्स 37 वय या न्ही ऐका वय या न्ही जाता या जायना वय मग करता या करिना वय मग उरलें बरें खंय जावन येता मॅथ्यू 5:37 तुमचे उलोवणे जाय वय वा न्हय हाचे प्रसडीत कितेंय आसा तर ते देवसरात हांव येता पळया न्ही देखून जावं परो देवसा तुका नाटता तूं वच पळय रेतीर कर तुका बरें जाता पळय हें देवसाराचें काम सांगलां न्ही रेतीर केल्यार तूं बरी जाता म्हणून वच कर पळया म्हणून न्ही ना तसलें कोणाचें तुवें चॅलेंज करून येवन तुमी रेतीर केनाकात तसलें चॅलेंज करून येवन तूं मागण्या केनाकात तुवें ही जे देवाचे परिक्षा करून देवा सश्चें नाकात वयता येता हांव पळयता जाता गे एक रितीर जाल्यार म्हाका विजा येता पळया म्हाका भुरग्याचें देणे मेळ तसलें नाका हें पळय येवचें सैतान हांगा पोरो वस्त रेतीर ती आसलें गोबायलां म्हजे कडेन देवान दिल्यार आमी घेता दिना जाल्यार आमकां ना पूण आमी देवाक विरोध आसलें तांकां डाक्टरांनी जायते फावटी सांगलां तुमी IVF कर ना देवाक विरोध जाल्ले मनांतल्यान आमी करूंक वचना दिल्यार घेता दिना जातल्यार आमी देवाचे सेवेंत रावता म्हणाली आका म्हणटा देवाची परीक्षा करिनाका आज सभा जाणांक हांगा कित्याक येतात खंय हांगा म्हण न्ही खंयच्या हाका मागण्या घेता न्ही कितें कंडिशन घालून येतात सोपूत घालून येतात दिल्यार गेल्यार जाल्यार मेळ्ळ्यार ही परीक्षा देवाची